केरळातले प्रॉपर्टीवेल्यान बाबू कवळेकार सध्या सरकाराच्या कात्रेत अडकला. बेहिशोबी मालमत्तेचे केशीत बाबू भितर पडत म्हूण अटकपूर्व जामिनाक कोर्टात गेला. ताच्या अटकपूर्व जामिना आड भ्रष्टाचार विरोधी एसीबीन हरकत घेवपी निर्णायक आर्ग्युमेंट घालो. खासा सरकारी वकिलान पणजे स्पेशल कोर्टात आर्ग्युमेंट घाले ते अशे. बाबून ज्या व्यावसायिकांकडच्यान केरळात प्रॉपर्टी घेतले ते कितलेशेच यत्न केले तरी हाताक लागनात. सेल डिडात त्या म्हत्वाच्या व्यावसायिकांचे पत्तेच अर्दकुटे आणि कशाय कशे बरयल्यात. ह्या व्यावसायिकांकडेन पावतलो जाल्यार आरोपी बाबू कवळेकाराची कस्टडीत चवकशी जावंक जाय. कांय व्यावसायिकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण सेल डिडात बरयल्ल्या रकमे परस बाबून तांकां कॅशान चड पयशे दिल्यात. बाबू कवळेकारान 2007 ते 2013 मजगतीं केरळात कोट्यांनी रुपयांच्यो प्रॉपर्टी घेतल्यात. ह्या प्रॉपर्टींची किंमत बाबूच्या कायदेशीर येणावळीच्या सुमार 59.21% मायज. The prosecution has concluded its argument and we have shown to the court that he has acquired disproportionate assets to the tune of 59.21%, more than his known source of income. That is, and based on the other grounds that he was not cooperating, as also there is no track record of the lawful source of income, his bail should be rejected. बाबूचो बचाव पक्ष 27 ऑगस्टाक आपली बाजू मांडटलो. तो मेरेन अंतरीण जामीन आशिल्ल्यान बाबूक भितर दवरूंक मेळना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.